मोगाच्यानो वो वेळ शिंपयेंतली मोतयां आयकुचो. दोतोर चार्ल्स मायो वो 20व्या शेंकड्यांतलो अमेरिकेंतलो एक फामाद दोतोर. ताच्या भावा विल्यमा वांगडा ताणें मायो क्लिनीक नांवाची संस्था घडली आनी ते संस्थे तर्फे अमेरिकेंत कांय हॉस्पिटलां स्थापलीं आनी हाका लागून लोकांक बरी सेवा मेळूंक लागली. एक दीस ताचो एकलो इश्ट दोतोर मायोगेर आयलो आनी रावलो. न्हिदूंक वयच्या आदीं त्या सोयऱ्यान आपणाचे मोचे काडले आनी आपल्या कुडाच्या भायर दवरले. ताणें कितें चिंतलें, आतां मोचे हांगा भायर दवरलात ते मातशें कोणी कामगार येवन ते पॉलिश करतलो आनी दुसऱ्या दिसा आपणाक वापरपाक मेळटलें. देखून ताणें न्हिदूंक वयच्या आदीं आपले मोचे काडले आनी आपल्या रुमाच्या भायर दवरले आनी तो न्हिदूंक गेलो. जेन्ना सकाळीं तो आपल्या कुडांतलो भायर आयलो ताका ताचे चकचकीत मोचे दिसले आनी तो खूब खुशाल जालो. जावं कामगारान म्हजे मोचे बरे पॉलिश केल्यात. पूण ताका खबर नासली कोणें पॉलिश केले तें. तो न्हिदूंक वेतच दोतोर चार्ल्स आपल्या कुडांतल्यान भायर आयलो आनी ताणें पळयलें ताच्या इश्टाच्या कुडा भायर मोचे आसात. ते ताणें घेतले, आपल्या कुडांत व्हेले आनी ते पॉलिश केले आनी ते ताणें थंय दवरले. आतां इश्टाक खबर ना कोणें पॉलिश केल्ले ते आनी दोतोरांनी ताका सांगलें ना. कित्याक दोतोर चार्ल्स एकदम सादो मनीस जिवितान. ताका खंयचेंय काम करूंक लज नासली आनी आपलो इश्ट ताका दिसलें जायत म्हज्या इश्टाची हांव एक सेवा करूं येता म्हूण ताणें ती केली. पळया, जिवितांत जितले आमी वयर सरता तितले आमी खालते आसूंक जाय. आमची देख आमच्या परस सकयल आसल्यांक मेळूंक जाय. देखून जेजू म्हणटा, कोण तुमचे मदें वर्तो जावंक सोदता ताणें खालतो जावंक जाय, हेरांचो सेवक जावंक जाय, ल्हान जावंक जाय. आनी जेजूच मागीर आपल्या शिसांक म्हणटा, हांव सेवा घेवंक न्हय सेवा दिवंक आयलां. जेजू देव आसलो अशें क्रिस्तांव लोक मानता. देव आसून सयत तो मनीस जालो आमचे भाशेन. पूण ताणें लोकांची सेवा केली. जेजूच्या काळार जेन्ना ग्रेस्त लोक खंय भायर गेल्ले येताले तांचे पांय धुवपाक थंय चाकर आसताले वा गुलाम आसताले. तांणी ते आपल्या धन्याचे पांय धुवप. जेजून आपूण मरचे आदीं आपल्या शिसांचे पांय धुले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, ना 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 हांव तुका म्हजे पांय धुवंक सोडिना. जेजून म्हणलें, तर तुका म्हज्या सुखांतूय वांटो मेळचो ना. आनी जेजून पांय धुतच तांकां सांगलें, हांव तुमचो मेस्त्री, गुरुजी. हांवें जशें तुमचे पांय धुले तशें तुमी एकामेकाचे पांय धुयात. म्हणजे जेजू कितें सांगूंक सोदतालो, जशी हांवें तुमची सेवा केली, पांय धुवची सुद्दां ल्हानांतले ल्हान काम म्हूण लोक समजता तें काम हांवें केलें. तुमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. देखून सेवा म्हणल्यार आसा पळया, हें क्रिस्तांव धर्माचो एक खाशेलो गूण, ट्रेडमार्क म्हणटा हांव हाका. सेवा ते संस्थे तर्फे जावं दी वा खासगी थरान म्हणा, जम्यांनी म्हणा
आमी लोकांची सेवा करूंक जाय आनी खुशे मनान करूंक जाय. ते कितें म्हजो कायदो कसो न्ही. आतां 2 प्रकारची सेवा आसता. एक सेवा आसता फुकट, तूं कोणा कडल्यान कांय पयशे घेनाय पूण तूं करताय. पूण ते चडशे जाणां शक्य ना. कित्याक दिसपट्टो ग्रास जोडूंक नाका, खर्च आसा न्ही, तो खंयसून येतलो. आतां तुजे कडेन खूब पयशे आसात, दुडू आसात, भाटां आसात, तर तुज्यान कोणा कडेन पयशे न घेता सेवा दिवं येता. पूण अनेक प्रकारची सेवा आसा. तूं पयशे घेताय पूण कितले नितीचे. तुजी सेवा कितली ताचेर आदारून तूं तांचे कडल्यान घेताय. पूण ते घेतच तूं तांकां बऱ्यांतली बरी सेवा दिताय. तुजें लक्ष दुडवांचेर ना. तुजें लक्ष आसा जांचें तूं काम करताय तांचें काम बरें जावंक जाय. तो मागीर दोतोर जावं, आदवोगाद वकील जावं, शिकोवपी जावं, संगीतकार जावं, टॅक्निशियन जावं, कसलेंय काम जावं, तुवें तें मन लावन बरे भशेन करूंक जाय. आनी ती सेवा आनी ती चड म्हत्वाची. म्हणटच आमी ह्या संवसारांत जियेतना फकत आमचें चिंतचें न्हय. फकत दुडू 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 कितले दुडू जाय, पूण मागीर कितें तें दुडू कितें सगळें आमी व्हरता ना न्ही. मागीर कोण तरी खावन वेतलो न्ही तें दुडू. बरें फकत आमचें लक्ष दुडवांचेर न्ही, बगर सेवेचेर आसूंक जाय. आनी दोतोर चार्ल्सान आमकां एक बरी देख दिली. जेजू आमकां सेवेचो एक नमुनो. म्हणटच आमी सगळीं खंयच्याय धर्माची जावं, आमी सेवेच्या मनोभावाची मनशां जावुया. हेरांक आमचे कडल्यान बरी सेवा दिवया. तांतल्यान तांचें जिवीत सुखाबरीत करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.